तुवें ते आउटफीट घालचे with that grace, you pull that thing न्हू. ते पळयतना बारीच खुशी जाता. तेंच आतां तुका पळोवन न्हू, थोडी ट्रेंड फॉलोईंग आमच्या युथा मध्ये मस्त आसा. देखून तुका पळोवन आनी कोणी घालतेच जाल्यार ते कावळ्याक मागीर मोराची भागशीत काय बरें दिसता. हांव घालतना चिंतलें लोक काल. But trust me, amongst all the 70 models, I am the only host who was highlighted. सकाळी उठता, न्हिदल्याकडे तर पायाच्यावर पाय घालून मोबाईल पळयता. त्या दाडा गावांत पुरा सांगून आले, ताच्या केसाक चिंगम घालून सोडी दिसले, फुल्ल कट्ट करून सोडटा तो. ना, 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 रेडी ना. आसा, हांव धुवंक रेडी आसा, धुवून पुरा क्लीन कर रेडी आसा, पूण धुल्ल्या वयर आनी ती धुता. हांव केल्या कामाक. ना. डिक्सन गेम करता आणि गेमाक सोरोय प्राइस दिता आणि ही चार्ज 35,000. ते ताका करता, पहिला ते एकले येवन दी. कोण? एकले येवन दी, म्हज्या डब्बल आसून दी, मागीर कळटा. Okay, but I am not finding you anywhere here. म्हळ्यार Dixon, tell me where, which Ocean Pearl? Ma'am, in Mangalore. Dixon, don't tell me it is in Udupi Ocean Pearl म्हणाली 6:40 जाताना. देवा आणि म्हज्या. म्हाका एक गडगडो मारलो. आतां बरें म्हूण सांगल्यार आतां कर तुजे सुने ते कले. काल क्वालिटी. कले कले गुण आसा जे म्हण तूं अशें. ते थोडी ब्रँडाची म्हाका कॉल कर न्हू. तुज्या किसर तुज्या मम्मीक तूं यूज कर, काल ऍड करूंक जाता पूण तशें विचारना. फॅमिली म्हळ्यार म्हजी आवय मात्र एकली ताल्ली. ते एक क्रेडिट तूं सदांय तुज्या मम्मीक दिता, कित्याक म्हणजे सुमार व्हिडियोज हांवें मम्मी सांगता पळयल्यात.